चोय हांव न्हू कोणगो म्हणपा येयलां तुमकां ताका दाखयलां एक विडियोचे हांवें कोणगो येयलां म्हणून चोय दाखयता कितें कोणगो चोय दाखयता फ्रेंड्स चोय चोय कोणगो चोय चोय ओळ मेळटा ते भाशेन हांवें कोणगो जालें चोय मशरूम येता ते भाशेन चोय चोय कितें कोणगो चोय चला ना चोय कितें हाय तें जायतें हाय चोय चोय चला ना चोय कितें जालें हाय तें चोय मोठे सामके हाय फ्रेंड्स चोय आमी कोणगां काडटा चोय कितले कोणगां जाल्यां चोय चोय चयला न्हय चोय कोणगां काडटा चोय कितले कोणगां जाल्यां चोय ते स्टेपी चोय कोणगां काड कितें कोन्न चोय चोय चयला न्हय चोय कितले कोणगां जाल्यां आमकां चोय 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 कितले कोणगां जाल्यां चोय चयला न्हय चोय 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 आमकां अशें कांय कळना आमी जाता ते भाशेन आमी रोयताय चोय देव आमकां केन्ना हाट कोन्ना चयला न्हय चोय कितले जाल्यां चोय जायतीं हाय चोय टिफिना हाडपा तुका कितले मोठे मोठे चोय हे बारकी हाय ते न्हू स्टेपी टिफिना व्हरपा हेचो एका हें हाय ना ताका टिफिना व्हरपा ती बारकी हाय ती दाखयता कितें हाय तें आं खंय हाय रे ती चोय चोय ही स्टेपी टिफिना व्हरपा तें कांय हाय ना ताका लागोन चयला न्हय चोय चोय आमकां कळना रोयता आसता कितें घालपाचें पूण आमी अदमासान घालताय पूण देव आमकां दिता देवान आमकां हाट केलो ना चोय मळे कित काम जाता चोय कितले कोणगे ते चोय जाय जाल्यार आमगे कोणगां देवान म्हाका जाय तें दिलें चोय कांय कळना आसन रोयलो हांवें सारकें अशें करून घालप कितें करून म्हाका कांय खबर नासलोली पण हांवें रोयलोलें चोय केदी मोठीं जाल्यां चोय चयला न्हय चोय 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 जायतें फोणपा उरलें हांवें चोय कितले फोणपा उरलें चोय चोय फोणपा उरलें हांवें चोय तें थोडी थोडीशी फोणटा चयला न्हय चोय अशें करून जाताय ती चोय तुमकां दाखयलां हांवें न्हू एक विडियोचें हांवें कोणगो रोयलाय म्हणून चोय मागीर मिरसांग दाखय जाल्यार मिरसांग आतां जाल्याय पिकलो नाय अजून चला न्हय आमी घरा गेले म्हणून दाखयता तुमकां कितू मोठीं जालीं तीं कोणगां आं ओके चल बाय फोणटा कोणगां चोय हांव घरा पावलां आत्तां तें कोणगां घे शेता सान चोय दाखयता चोय चोय कितले कोणगां चोय त्या बाऱ्यांनी फोणपा उरलें चोय चोय केदी मोठी हाय चोय यूट्यूब फॅमिली वो तुमी वीडियो लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय तुमगे विडियो चोयताय हांव जाणा तुमकां सगल्यांक चडान चड देव बरें करूं थँक्यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू चल बाय शेअर कोराय मे विडियो आं लायक कोराय ओके चल बाय